कोंकणी भाषा मंडळान (केबीएम) पत्रकार परिशद घेवन वर्सुकी शणै गोंयबाब कथामाल सर्तीची घोशणा केली. भुरग्यांभितर कोंकणी भास आनी कथा सांगपाची कला वाढवपा खातीर ही राज्य पावंड्यावयली सर्त आयोजीत केल्ली असून विद्यार्थ्यांनी हातूंत व्हड्या प्रमाणात वांटो घेवचो असो उलो मंडळान मारला. सुरवातीक जे चालू जाला दर इस्कॉलांनी सेंटरांनी चालू जाला 5,000 अदीक भुरग्यांनी नोंद करून घेयल्या आनी तेंचे भितर ते चालू जालें. मागीर ते दुसऱ्या लेवलार वयतले. कोण बरे आहा ताका ते इस्कॉलाचो शिक्षक जो घेता तो ताका दुसऱ्या लेवलार धाडटलो. मागीर तिसऱ्या लेवलार मागीर चवथ्या अशें करून फायनल सर्त जातली. आमचे मुखेल सायोजक ह्या कार्यावळीचे रापणाबाई दिवकर ते तुमकां विस्तारान सांगतले. म्हजो इश्ट आनी भाशा मंडळाचो वांगडी जुजेबाब लोरेन्सो तोय बी सांगतलो. कोंकणी भाशा मंडळ आयोजीत शणै गोंयबाब कथामाळ हाची ही 25वें वर्स आमी मनयतात. हो रुप्या महोत्सवी उत्सव आमचो फाल्यां केंद्र पातळीर जातलो. ह्या वर्सा गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी वेगवेगळ्या तालुक्यांनी 20 केंद्रां आसात आनी ह्या 20 केंद्रांनी सकाळी आनी दनपार अशा 2 वेळाचेर ही कथामाळ जातली. ताचे पयलीं आमी गेल्या म्हयन्यात पत्रां धाडिल्ली शालेय पावड्यार सगळ्यांनी ही सर्त आयोजीत करची आनी ताका बरो प्रतिसाद मेळ्ळा. आनी फाल्यां आमी अपेक्षीत करता की ही संख्या वाडटली, कारण हें आमचें 25वें वर्स आनी आमी तातूंत ताचे खातीर खाशेले प्रयत्न केल्ले आसा. ताचे मागीर निमणी फेरी आसा सर्तीची जी जिल्लो पावड्यार जातली आनी त्याच दिसा राज्य पावड्यार जातली. ती 16 ऑगस्टाक आसतली. आमचे हांगा बोर्दा जे आसा मल्टीपर्पज महाविद्यालय आसा पळय थंय जातली. आनीक त्या समयाचेर मुखेल सोयरेमण FM रेडिओचे कथाकार कथाकथनकार निलेश मिश्रा मुखेल सोयरेमण हाजीर आसतले. ह्या वर्सा आमी खाशेली अशी तजवीज केल्या की आमचें डॉक्युमेंटेशन खंय तरी कमी जातालें. आमी करतालीं पूण हे फावटी मँगलोरचे daiji.com हांचो पंगड येतलो जे तांचे चॅनलाचेर हे रिकॉर्डेड काणयो आसात ती ताचेर प्रक्षेपण करतले. त्या भायर स्पॉटिफायाचेरूय ह्यो काणयो ऑडियो रुपान येतल्यो. तशेंच म्हणजे स्थानीक चॅनलांनी आमकां अप्रोच केल्ले आसा आनी तांचोय बी प्रयत्न आसतलो ह्यो काणयो रिकॉर्ड करून तांच्या चॅनलाचेर घालपाचो. टॉपीक कितें आसतलो म्हणजे कथामाळेक आमी कथामाळेक टॉपीक दिना. जशें गोंयांतली दुसरी कथामाळ जी चाली ते प्रत्येक वर्सा विशय दितात पूण आमी तो दिना, कारण आमकां तो आमचो अनुभव आसा की ती मॉनिटरी जाता. एक खंयचो विशय दिलो जाल्यार सीमीत आसता. प्रत्येकाक ती मोकळीक आसतली की तांकां जो विशय आवडटा जो भावता ताचेर काणी सांगपाची. पूण आमी अपेक्षीत करता वयोगटा प्रमाण जे तांचो सूट आसा ते काणयो सांगच्यो. आमी ह्या कथामाळेचे पयलीं सुरवेक जशें शिक्षकां खातीर कार्यशाळा दवरता. तातूंत आमी म्हणजे 300-400 टिचर शिक्षक कार्यशाळा करतात. कार्यशाळेक हाजीर आसता तेन्ना कसले तरेचे कसल्यो तरेचे साहित्य अपेक्षीत आहा हाचे विशीं तांकां जाणीव करून दिता आनी कथा तंत्र आनी मंत्र ह्यो गजाली विशीं तांकां म्हायती करून दिता. वेळेचो बंद हय, वेळेचे लायक पयलो गट आसा तो 1ली ते 4थी ताका 2 ते 4 मिनटां. मागीर दुसरो गट आसा 5वी ते 7वी तांकां 4 ते 6 मिनटां आनी मागीर व्हडलो गट आसा ताका 3 ते 8 मिनटां. अशे तरेचो वेळेचे टायमींग आसा. पळय एक कथा सगल्यो खंयच्यान येतात, कोण बरयता आमकां असो विचार येता. ह्यो कथा